पंचायतीन आयिल्लो सीझेडएमपी प्लॅन लोकांच्या सुचोवण्या खातीर उक्त दवरपाचो आसता. मात शिरोडे पंचायतीन हो प्लॅन लोकां खातीर उक्त दवरना हाची कागाळ करपा खातीर फोंडेच्या विकास गट अधिकाऱ्याक घेराव घातलो. पंचायत लोकांक काळखांत दवरतात, मात आमी लोक जागृत आसात, आमी उगी रावपी नात हाची जाण लोकांनी विकास गट अधिकाऱ्याक करून दिली. ह्या लोकां मदीं एक गैरसमज आशिल्लो आनी ताची शंका पयस जाली आनी तांचे हेर जे प्रश्न आसात ते प्रश्न सुटावे करपाचें आश्वासन गट विकास अधिकारी मेंद्रा वेलेप हांणी दिली. आयज आमी सगळीं शिरोडेची शेतकार नुस्तेकार भाव भयणां बीडीओच्या ऑफिसांत येयलीं आनी द ऑफीस ऑफ द बीडीओ तांकां 23/9/2019 एक डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंटांतल्यान एक लॅटर येयल्लें, नोटिफिकेशन येयल्लें आनी तेजेर तांकां मेन्शन केल्लें की सगळे पंचायतीन प्लॅन्स धाडले आहाय ते टू बी कॅप्ट ओपन फॉर पब्लीक विविंग म्हण. पूण जेन्ना आमचे हे भाव थोडे पंचायतीन गेले तेन्ना तांकां कवरींग लॅटर येवना बीन अशें कितें सांगलें म्हूण व्हिडियो फुड्यान विचारपाक येयले. काल सांजची 6 पासून ते हांगा आसले. सो एट अराउंड 6 o'clock इवनींग तांकां एक मेमोरेंडम दिलो व्हिडियोच्या ऑफिसांतल्यान स्टाफान आनी तितून तेणी विलेज पंचायत सेक्रेटरीक ऑर्डर दिल्ली आहा टू कीप द प्लॅन ओपन एन्ड इनवायट सजेशन्स आनी तेजेर डेट आसली 27/9/2019 मेमोरेंडम. सो जेन्ना आतां व्हिडियोक आमी विचारलें तुमकां लॅटर 23 डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंटांतल्यान येयल्ली, 27 तुमी पंचायतीन धाडली जाल्यार 3 पासून लोक तुमच्या ऑफिसान येवप पासून तुमी ही लॅटर लोकांक दिवपाक कित्याक रावले हो क्वेश्चन आमी व्हिडियो विचारला आनी तांकां एक एप्लिकेशनूय दिला म्हणजे आमकां रिटर्न रिप्लाय दियात वाय देर वॉज अ डिले फ्रॉम युअर ऑफीस टू कम्युनिकेट दीस मेमोरेंडम. तो जाणा पूण आयज आमची पंचायत आमची फेल जाली कित्याक जेणें हे वयर हाय ऑथॉरिटीज आसा तांकां बाबा विचारत आसलोलें बाबा अशें कित्याक लागून प्लॅन धाडला आनी आमचे धापून दवरून कसो आहाय तो खंयचें गियान आसा तें आमच्यान धापून दवरूंक जायना न्ही, तें डिस्कस करूं जाय आनी फॉरवर्ड करूं जाय. तर आयज आमची पंचायत हांव सांगता फेल गेली आं की लोकांक सेवा करूंक जेन्ना आमी तें सगळें निवडून हाडलो आहाय लोकसेवा करपाक आं आनी तेका तर लोकसेवा जायना जाल्यार तेणी सकल देंवपाक जाय आनी कोणाकूच चान्स दिवपाक जाता. आं कितलें जाणां आमगे भुरगे आहाय कितले जाण आं. सो हांव डिमांड कितें आतां आमगे डिमांड आहा की बाबा आतां आमगे पयलीं जे आमी करेक्शन करून दिलोलें प्लान येयलोलें तेजें करेक्शन करून ते भाशेन आमगेलें हाय टायट जी आमी लायन दाखयलो आहा आनी इन रियलिटी जी लायन येता आं ती ते भाशेन आमगे हो प्लान दाखोवचो म्हणून नाजाल्यार इतली मेहनत करून आमकां विचारून तुमी तुमगे प्लान दिवन फायदो कसलो आहा. आयिल्ले तांचो एक विशय आशिल्लो की जो ड्राफ्ट प्लॅन सबमीट केला ताजे विशयाक तांकां एक तांचें हें आशिल्लें की मिसकन्सेप्शन अशें आशिल्लें तांकां तो विशय सारको हें जावंक नाशिल्लो ताका लागून काल जें मेळपाक आयिल्लें. सो काल कांय कारणां म्हणून मेळपाक पावूंक ना, आयज सकाळीं तें आयिल्लें. सो तांचे कितें ग्रिव्हियन्सीस आसा त्यो आयकून घेवन तांचो विशय जो आसा ताजेर तोडगो काडिल्लो आसा. प्लस तांकां होय सांगिल्लें आसा की तांचो जो कितें सजेशन की तांचें कितें आसा जाल्यार तें आमकां बरोवन तांकां कळया अशें तांकां सगळ्यांक हें केल्लें आसा आनी तांचो जो प्रस्न आसा तो बेगींतल्या बेगीन सोडयतलो किंवां तांणी जें आमकां कॉरस्पोंडंट जें दिल्ले कडेन आसा ताजेर तांकां योग्य उत्तर मेळटलें अशें आमी तांकां सांगिल्लें आसा. सो लोकांचे जे मनाक प्रश्न आशिल्ले ते सगळे सुटिल्ले कडेन आसा. सो अशें म्हणू शकता की तांच्या शॉर्टली तांच्या प्रश्नाक आमी सगळीं उत्तरां आमी जे आमकां रिटर्न जे आमकां कॉरस्पोंडंस दिता म्हणला ताका तांच्या आमच्या उत्तराच्या संदर्भान आमी तांकां जो कितें आमचे हे आसा ते आमी तांकां कळयतले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.